their increment as far as their salary and all this. So it's a good thing. It's a good gesture that the people acknowledge what the government is doing for them. Permanent को चले देंगे आप Sorry? Permanent को चले. There's nothing to do with permanent. It is a thing which the CM basically has increased the salaries part of it. And after 7 years, basically that they will be getting confirmed. खूपशे वर्कर आसा जे तांकां परमनंट खातीर रावलेले आसा तेंच्या खातीर कितें करपाचें आसा तुमी? बाबा सगळे परमनंट चालूच आहा ते परमनंट करपाचें. Now till as far as the CCP is concerned, till the people who were employed from 2013 has been regularized. So it is a process. As years go by, they will be regularized. Thank you. फाटल्या साधारणशे 2-3 वर्सां पयलें आमी गॅमलिंग हो प्रकार आसा न्ही हांगा सामको बंद जावचो. ज्या गॅमलिंगामुळे हांवें पळयलें की अनेक लोकांचे संवसार उद्ध्वस्त जाले ह्या पळयले आनी त्यामुळे आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली. म्हाका दिसता गेले 2 वर्सांक आमी साधारणशे 90% बंद आशिल्ले. आतां हें मदेंच खंयच्यान सुरू जालें कळना. म्हाका दिसता म्हाजे म्हायतीनुसार कोण तरी कारवारचे कोण तरी आमी थोडेशे लोकल इनवॉल्व जावन तरी केल्लें आनी हाजे स्ट्रिक्ट आमचे ताजे संदर्भात ते नजर आशिल्ली आणि त्यामुळे SP DYSP ह्या सगळ्या लोकांनी जे आसा ताचेर एक्शन घेतलें आसा. त्यामुळे ती एक्शन गरजेची आशिल्ली आनी ज्या तरेन गॅमलिंग जे आसा ते चलप जे आसा चलून पॉलिटिकल लिंक कितें आसा तेका? पॉलिटिकल लिंक कितें आसा? पॉलिटिकल लिंक काय ना. पॉलिटिकल लिंक कांयच ना. सर तुम्ही इतले इन्स्ट्रक्शन पयलीं दिले तरी आसतना वेगळं एक गजाल कशें आसा म्हणजे पयलीं कशें आसलें प्रत्येक गांवां जे सादे पत्त्यांनी बाकी गॅमलिंग चलताले म्हणजे इवन ते ल्हान ल्हानशे ते हाजे कंप्युटराचे कॅसिनो वगैरे आसा ताजी सेंटर चलताली म्हाकाय खबर आसली आनी त्यामुळे ती ही सगळी बंद केल्या हे आतांच हे खंय तरी सुरवात जालें आनी त्यामुळे ते सुद्दां आसतना लोकल न्ही भायले लोक येवन थोडे आनी लोकल थोडे इनवॉल्व आशिल्ले आनी त्यामुळे कारवारचे कारवार आशिल्ले आनी एक लोकल भितर जंगलांत असो म्हणजे भितरले रिमोट एरियेन एक कोणाचें तरी घर घेतलें आनी त्या घरान ते हल्लीच 3-4 वर्सां पयलीं जालें ते पुलिसांक खबर नाशिल्लें. ते पुलिसांक जेन्ना इंटिमेशन मेळ्ळें आनी त्या तातूंतल्यान तांणी एक्शन कितले दीस थंय चालू आसलेले म्हाजे म्हायती आसा एक 5-6 दीस चालू आशिल्ले अशें 5-6 दीस चालू आशिल्ले. ताजें इन्फॉर्मेशन जेन्ना पुलिसेक मेळ्ळें ताणें सगळ्यांनी रेडी घातलें. Majority of them were in Margaon. What exactly is why Margaon's infrastructure is so backward? Margaon infrastructure ते अंडरग्राउंड केबलिंग केला जवळ-जवळ आता 18-19 वर्सां जाली आनी त्या खातीर खंय खंय रेक्टिफिकेशन करपा जाय. परत जे स्टेशन्स आसा ती थंय अपग्रेड करपा जाय. तें काम आतां चालू आसा. मनीच्या वर्सां आमी तें घेता आनी खंय खंय ज्यो गोश्टी कमी पडटा थंय सगळे पूर्णपणे लक्ष घालून थंय मुखार वचपाचें आसा. आतां जे पळय मदीं लायट वता ताका कारणां खूब आसता. ते एकूच कारण ना की ते फॉल्ट ऑफ पावर डिपार्टमेंट. बाकीचो प्रॉब्लेम आसता ग्रीड प्रॉब्लेम आसता. ह्या सगळ्या जागा हे ज्या कडेन पळय मेन लायन अंडरग्राउंड ना थंय मेजर प्रॉब्लेम आसता. चुट्टां माड झाडां अशें पडटा. त्या शिवाय पोल्स जर जुने आसा जाल्यार तेय मोडटा. त्या खातीर आनी वादळाक लागून कितलेशेच पोल्स जुने आशिल्ले ते मोडटा आनी त्या खातीर तो प्रॉब्लेम जाता. 500 कोटी आशिल्ले न्हू ऑर्डर ते चालू अजून जावना. इट इज ऑल ओवर गोवा नॉट इन प्रिवा. ज्या कडेन अंडरग्राउंड केबलिंग काम चालू आसा थंय थंय रस्ते करून दवरल्याने काम चालू आसा. आतां ताचेर बॅन आसा त्या खातीर आमकां काम करपाक मेळना. 15 नोव्हेंबराक परत अंडरग्राउंड केबलिंग काम चालू जातलें. कारण कलेक्टराचें जें नोटिफिकेशन आसा तें 15 नोव्हेंबराक अंडरग्राउंड केबलिंग किंवा अंडरग्राउंड म्हणजे एक्स्कावेशन जे रस्त्यार करतात ते 15 नोव्हेंबरा पासून करतात. ठरलेले त्यानंतर कितलो पिरियड जाय त्या हेतूंतले जाता. 15 नोव्हेंबर पर्यंत रस्ते अशेच आसतले. त्याचे पॉटहोल्स काडटले. पॉटहोल्स बाकी सगळे जे रस्ते आसा ते पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट आफ्टर 15 नोव्हेंबर करपाक. थँक्यू. सर
हेड काउंट करता पळय हेड काउंट सुणे मेजता कितें येयलें सगळी ओके पळय आतां येता फुडले